तुमचें नांव सांग. नमस्कार. माझे नाव किशोर लक्ष्मण भगत. हांव मार्शेलान रावता. म्हाजो जन्म सुद्धा मार्शेलान जाला आनी ल्हानपणा पासून तो आतां मेरेन हांव मार्शेलानूच रावता. थोडीशी आमकां चिखलकाल्या बद्दल थोडीशी म्हायती जो मार्शेलान जो फामाद आसा. हय, आतां हो चिखलकालो पळय म्हणटा तो फक्त कितें आहा, चिखलान तो करता म्हण ताका चिखलकालो म्हणटा. अदरवायज ताजो खरो तो गोपाळ कालो म्हणजे कृष्णाचो कालो. आतां ह्या चिखलकाल्या विशयी तुका म्हायती दिवच्या पयलीं थोडोसो इतिहास तुवें जाणा जावचो पडटलो. ही पळय मार्शेलान आतां देवळां पळय आसता सगळीं, कृष्णाचें देवूळ आनी बाकी सगळीं देवळां जी ह्या परिसरान आहा ती पयलीं चोडणां आसतालीं, शोराव ह्या हितून. आनी चोडणां जेन्ना पुर्तुगीजां वेळार ती चोडणां जेन्ना देवळां सगळीं डिमोलिश केली तेन्ना त्या देवाचे जे सेवेकरी आशिल्ले आनी जे कुळावी आशिल्ले ती सगळीं टेम्पल्स देवाच्यो मुर्ती घेवन हांगा फोंडा महालान आयले. फोंडा महालान तेज्या वेळार अशें म्हणटा की संस्थानीक जो कोण पळय आशिल्लो ताजो हांगासर आश्रय आशिल्लो आनी हांगा पुर्तुगीजांचें इंटरफियरन्स चलनाशिल्लें. चडशीं देवळां आज तूं पळयत जाल्यार फोंडा महालानूच देवळां आसा. म्हाळशेचें म्हण, मंगेश म्हण, हे सगळे आनी हांगासरले गणपती हे सगळे देव भायले. हांगासरले ओरिजिनली हांगा फक्त एक शांतादुर्गाचें टेम्पल आशिल्लें तें आतां सद्या वरगांव म्हणटात तें आहा. ही देवळां आयलीं तेन्ना ह्या देवा बरोबर हांगा जे पळय थळस्तरी आनी सेवेकरी आयले ते ह्या मार्शेलान देवा बरोबर रावले. आनी ही आतां कितें आमकांय खबर ना, ही जवळ जवळ 400 वर्सां पयलींची गजाल आसूं शकता, कळ्ळें न्ही. तेन्ना हांगा कितें आसा, आतां तुमी पळयतले न्ही अयोध्येक कशें रामलल्लाचें टेम्पल आहा म्हणजे धाकटी मुर्ती आहा कोणाची, रामाची. तशीच हांगा मार्शेलान कृष्णाची धाकटी मुर्ती आहा, व्हडली कृष्णाची मुर्ती ना. आनी अख्ख्या भारतान आनी खंयच तुका देवकी कृष्ण म्हणून टेम्पल ना. हें एकूच युनीक टेम्पल आहा. म्हणजे हांगा तेजी आवय देवकी आसा आनी धाकटो भुरगो कृष्ण आसा आनी तिच्या कडेर सुद्दां तो कृष्णूच आसा. सो हांगासरले पळय आमचे ते सेवेकरी आशिल्ले तांणी अशें त्या वेळार अशें आमच्या जाणट्यांनी आमकां सांगलां अशें खंय बरयल्लें किंवा ह्या काल्या विशीं कितें नमूद केल्लें अशें कांय ना. हे सगळे वारसा हक्का प्रमाण प्रत्येकान फुडें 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 चलयलां. सो तेन्ना तेंच्यांनी खंय अशें थारायलें की कृष्ण जसो आतां पावसान भुरगे कशे खेळटा तसो कृष्ण आपल्या सवंगड्यांक घेवन पयलीं खेळटालो. ताजे सोम्या गोम्या पेंद्या बी अशे डिफरंट ताजे फ्रेंड्स आशिल्ले म्हणजे खेळगडी आशिल्ले तांकां घेवन तो पावसान खेळटालो. आतां हे कसले खेळ जाल्यार हे पारंपरा आमी जे आतां पळय काल्यान दाखयता ते कृष्ण जेन्ना पळय तो खेळटालो तेच खेळ आमी करता आनी आमी अजून मेरेन तेच खेळ चालू दवरले. आमी भितर आनी कांयच मॉडर्नायज करूंक ना, दुसरे खेळ एड करून ते कितें ताका दुसरो कलर दिवपाक ना. कित्याक तर आमकां ती परंपरा तशीच दवरूंक जाय. पयलीं जे कृष्णाचे सवंगडी खेळटाले कृष्णा बरोबर तेच खेळ. म्हणटकूच हांगा कितें जाता आतां आषाढी एकादशीक आमी 12 सुमार दिवली दवरता आनी मागीर 24 वरां अखंड भजनी सप्ताह जाता कंटिन्युअस. आनी दुसरे दिसा 12 आमी सगळे जे पळय आमचे हे जे पळय हितून पार्टिसिपेट जाणारे जे भुरगे जाणटे नेणटे जे आसता ते सगळे पयलीं बाजारान वता. आनी बाजारान पयलीं परंपरा कशी आशिल्ली आजुनूय आसा की जे ग्रोसरी शॉपवाले पळय आसा ते कोकोनटाचे डबे भायर घेवन आनी तो हेजो कट्टेचो दवलो घेवन उबे रावताले आनी सगळ्यांनी तेंच्या समोर थंय वचप आनी ते माथ्यार प्रत्येकाच्या अर्दो अर्दो दवलो ते हाजे कोकोनटचे म्हणजे नाल्लाचें तेल घालताले आनी ते जशें तेल घालून जालें की ना ते सगळे जाण देवळा कडेन येताले. देवळान मागीर तपकडी हेजी पिजरेची घेवन सगळे जाण ग्रावंडार वचप. ग्रावंडार प्रत्येकाक ती तिकली लायल्या नंतर आमी एक पद म्हणटाले, गोपाळांचा मेळ सावळा सापडला वनमाळी. हें पद म्हणून जय विठ्ठल हरी विठ्ठल म्हणीत सगळे जाण परत देवळान येताले आनी देवळान मागीर दिवली पळय आसा तिच्या समोर नाचप आनी सारकी 12 जशी जाली की ना तो भट देवळांतलो आसा तो तीर्थ मारतालो सगळ्यांचेर. ते तीर्थ मारले की प्रत्येकान मागीर त्या दिवलेंतले जे तेल आसा ते आपल्या माथ्याक लावप आनी सगळ्या जाणांनी ग्रावंडार येवप. फुडें प्लेग्रावंड जो पळय आसा थंय आमचो हो चिखलकालो जाता आनी त्या ग्रावंडार मागीर कृष्ण कितें करतालो पयलीं कृष्ण जेन्ना पळय येतालो
तेन्ना तो आपले खेळगड्यांक आपयतालो. आतां त्या आफो म्हणजे आमचे हे कितें म्हणटा, कृष्ण म्हणटालो, गोपाळ गडिया रे गोपाळ का रे, माझी गडी कोण कोण, माझी गडी कोण कोण, असतील या रे खेळ खेळूया रे गोपाळ गडिया रे. म्हणजे तो कितें करतालो, सगळ्या हांकां आपयतालो. आनी मागीर सगळे जशे आयले की ना, लोक हांगा कितें करता, कोण कोण खाद्य अशें खावंक आपली कितें मागणी आसत हें आसत खावंक घेवन येता तरेतरेचे. पयलीं ते पारंपारीक आशिल्ले एक बॉल म्हणून करताले अशे तांदळाचे हेजे, तातूंत कितें पंचखाद्याचे म्हणजे नाल्ल आनी गोड घालून पळय हें करता तशें वाटकुळे ते तव्यार भाजप आशिल्ले, ते टिपिकल आशिल्ले पयलीं. आतां कितें जालां, आतां खूब जाण जलेब्यो मसूर पाक हें ते सगळे तरेतरेचे हाडटा आतां. आनी तें कितें वांटप नाशिल्लें. आमचो थंय पिंपळाचें पेड आसा ग्रावंडार, आनी ताका व्हडलो कडो आहा, थंय वयर उबें रावन तें उडप आनी तें जिखून खावप सगळ्यांनी, अशी ती परंपरा आशिल्ली. आनी आजुनूय तें चालू आसा. ते सगळे खावंक बी वाटल्या नंतर, ही पद बी म्हणून जाल्या नंतर मागीर आमच्या खेळाक सुरवात जाता. पयलो खेळ पयलींच कितें करता, पयलीं तुमकां खेळ खंयचो करपाचो आसत जाल्यार हे आतां तेल लायिल्लें आसता हांगा, दोनूय लायनी अश्यो 2 लायनी दवरता, लायनीन उबे रावता आनी एकामेकाक अशी मालीश करता आटाक अशें. ती मालीश जाल्या नंतर मागीर तशें परत वॉर्मअप म्हणून करता, म्हणजे अशे दंड हें करता, पांय दवरतात अशें. तो एक जालो. मागीर हे दंड मारता एकामेकाचे तशे, हो तेका तो एका असो करून तो तिसरो खेळ जाता. त्या नंतर वयर हात धरून अशें न्ही, ताज्या मदीं एक चोर पुलिसाचो म्हणून खेळ आसता. चोर फुडें धांवता आनी पुलीस ताका फाटल्यान थंय मदल्यांच्यान धांवता, आनी जसो जसो तो चोर कोणाच्या पांया पोंदा गेलो तसो पुलिसीन वचूंक जाय. अशें ते सारकें नागपणचे हेवटेन तेवटेन धांवन तेणें ताका शेवटी धरप. ते जाल्या नंतर मागीर आमी बेडकाचो म्हणून एक खेळ करता. म्हणजे कितें, सगळे एकटो बसता, परत दुसऱ्यान तेजेर क्लायम जावप फुडें बसप, तिसऱ्यान परत क्लायम जावप फुडें बसप, अशी करून व्हडली चेन उबी करता. तें जाल्या नंतर मागीर आमचे एक चक्र म्हणून आसता. चक्र म्हणल्यार सगळे एक 5-6 जाणांनी अशे पांय सकयल सोडटा, एकामेकाक तेकयता मदीं, आनी तेंचे हात धरून अशे 6 जाण उबे रावतात आनी ते घुंवणाप धरून अशें ते घुंवता. तो एक खेळ आमचो. मागीर 2 जाणांक कितें करता, एकट्याक दोळे बांदता एकट्याचे, आनी दुसऱ्याच्या हातान तेज्या हातान झान दिता आनी दुसऱ्याच्या हाताक दुसऱ्याचे दोळे बांदता. हेणें कितें करप, झान वाजप आनी त्या झानीच्या आवाजाचेर हाणें येवन ताका धरूं जाय. तो धरीसर तो खेळ चालू आसता. मागीर दोगांयचे दोळे बांदता, कळ्ळें न्हू, दोगांयचे दोळे बांदता आनी दोगांय कडेन झान दिता. तर दोगांयनी एकामेकाक धरप अशें आसता. ताज्या नंतर आमी कितें करता, एक धनगर म्हणून जाता. धनगर तो बरो आमच्या पयलीं एक मातसो सादारण असो दश्टपुश्ट कोण आशिल्लो ताका उबो करता आनी एक 4-5 भुरगीं तेज्या पांयांक अशी घट धरून आसता आनी तेज्या हातान एक सोटो आसता कपड्याचो असो. तो न्ही तो सोटो असो घुंवडायत रावता आनी तो सोटो चुकोवन तुवें ते भुरग्यांक पांयाची तेज्या ओडून काडप. भुरगीं म्हणजे मेंढरां काडप. ती काडीसर तो खेळ एक चालू आसता. ताजे नंतर मागीर आमचो हे आतां तुमी दोरखंड आसता तो पळयता न्ही, दोरखंड ते आमी दोरखंड वापरिनात. आमी आमचीच हेंची चेन तयार करता, एकामेकाच्या पोटाक धरप अशें, तेणें तेज्या पोटाक धरप, अशें 2 कडेन दुसरे वटेन 2 पंगड रावता आनी ओडप. म्हाजे वटेन ओडले हांव जिखलो, तुजे वटेन ओडले तूं जिखलो अशें तें. मागीर कितें आसा, मागीर सर्कल करून अशें बसता. सर्कल करून बसप, फेस मदीं आसता, फाटल्यान पळप ना. तो एकटो कितें करता, उठ्ठा आनी तो सोटो आसता तेज्यार, तो घेवन रावंड मारता आनी तो दुसऱ्या एका कोणाच्याय तरी फाटल्यान उडयता आनी परत आपूण धांवता. फाटल्यान उडयता तेणें तो काडूं जाय आनी वचून ताच्या फाटीर तो थंय येवन बसूंक जाय परतो. तो सापडलो मदीं जाल्यार ताच्या फाटीर मारप. आनी जर तो हेणें जर काडलो ना जायत न्ही जाल्यार तो परतो येता, तो सोटो घेवन ताका मारीसर थंयच्यान परत हाडून तो असो थंय बससर हें करप. असो ते एक हें आसा. मागीर आमचे हें आसता, चेंडू फेक आसता. 2 ग्रूप करता, हेवटेन एक तेवटेन एक. हांगासरल्यान तो चेंडू तेवटेन मारप. तो जर ताणें धरलो न्ही जाल्यार ताणें परत हेवटेन मारप. आनी धरलो ना जायत जाल्यार तेज्या हातांतलो सुटलो जाल्यार हेवटेनचो एकटो वता
तेज्या खानार बसता आनी ताका घेवन हेवटेन येता. तेणें मागीर ताका हेवटेन हाडूं जाय म्हणटकीर ते अशे पंगड आमी इन शॉर्ट करता. ते समज पुरी गेम आमी तशी करूंक वतना. त्या नंतर मागीर आमी एक आमची हे आसता धई म्हणून घालप आसता. ते थोडेशे हे आसता शाब्दीक हे एकामेकाची जुगलबंदी कशी ती. त्या नंतर मागीर न्हवरो व्हंकल म्हणून करता. एके वटेन न्हवरो करता, एके वटेन व्हंकल करता. थंय मागीर आमची आर्टिफिशियल शेनाय आसता, सुर्त आसता आनी पारंपारीक एक पदां आसता अशी म्हणपाची बारीक बारीक. ते आनी मागीर ती नाचयत येता आनी मदीं तेंचें लग्न जालें अशें दाखयता. आनी तेन्ना मागीर दहीहंडी आसता. ताचेर एकामेकाचेर वयर उबी रावन ती दहीहंडी फोडप आनी थंयच्यान आमचे ते काल्याचे खेळ सोंपता. त्या मदीं भुरगे सगळे जाण आपापले कोण कोण इश्ट बिश्ट आहा तांकां व्हरून त्या डबक्यान घालप आनी तेजेर तो चिखल मारप. सो हो चिखल कालो आतां तुका एक्झॅक्टली कितलीं वर्सां म्हणून हांव सांगूंक शकना, कित्याक म्हाज्या फादर पयलीं करतालो, हे लीड करतालो. ताच्या नंतर ते म्हाजो फादर गेल्या नंतर मागीर हांवें कंटिन्यू केला. म्हाज्या फादराकूय खबर ना केन्ना सावन तो सुरू जाल्लो. तो ताका अमुकूच टायम म्हणून तूं सांगूंक शकना, पूण तो बरो 300-350 वर्सां पयलींचो आसूं शकता. कळ्ळें. देवूळ हांगा आयल्या नंतर तो सुरू जाला असो हो चिखलकालो. आनी दुसरी गजाल म्हणजे ह्या चिखलकाल्याक कितें जाता, खुबशे जाण आपले कोणाक भुरगीं ना पळय न्ही, ती भुरगीं आंगोवन घेतात. जर तर आपल्या फुडल्या वर्सा जर येवच्या पयलीं भुरगें जाल्यार तुज्या ह्या चिखलान हाडून ताका आमी हांगासर लोळयता म्हूण. आनी तशी खूब जाण येतात आनी मागीर थंयचो चिखल काडून भुरग्याच्या कपलाक लायता आनी सगळे हे भुरगे आसा कोण कोण तांकां सगळ्यांक खाद्य बिद्य कितें हाडटा तें वाडटा. अशी ताची परंपरा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे आतां आमी म्हाकाच जाली आतां 75. आमी ल्हानपणा पासून हो चिखलकालो खेळटा आनी कितलेशेच जाण पयलीं पासून आतां आमचे तुमी पळयता आसतले चिखलकाले कितलेशेच जाण अशे पडटा पळय स्लीप जावन हें जावन. पण आज मेरेन कोणाकूच कसलोच अपघात म्हणटा तो आमच्या ग्रावंडार जावना. सो गोपाळ कृष्णान सगळ्यांक सामकें सांबाळून घेतलें. आनी हितून कितें आसा पळय, नेणटो तो जाणटो म्हणजे 75-80 वर्साचे सुद्दां ते ग्रावंडार येता चिखलकालो खेळपाक. पयलीं आमचो हो चिखलकालो तो आमच्याच वाड्या देवळवाडो म्हणा म्हणजे तितल्या भितरूच आशिल्लो. इल्लो इल्लो ताका इतली प्रसिद्धी मेळ्ळी. आनी चॅनल्स जेन्ना आयले पळय न्ही तेन्ना तो ऑल ओवर गोवा प्रसिद्ध. आनी आतां कितें जाता, आमच्या माशेल परिसरांतले बाकीच्या खेडेगांवांतले सुद्दां लोक थोडे येवन पार्टिसिपेट जाता भितर. असो चिखलकालो आमी द्वादशी दिसा सादर करता एवरी इयर. आनी आमच्या माशेलान सुद्दां इश्कॉलाक सुद्दां लोकल हॉलिडे दिल्ली आसता. म्हणजे इतले भुरग्यांक कितले हें आहा तें पळय. आनी हांव सुद्दां स्पेशली सामको पयलोच म्हाजें हें करून दवरता, रिजर्व करून दवरता डायरेचेर. कित्याक सांग पळय, तो हांव कालो केन्ना चुकयना. तो उमेदीन आमी पयलीं पासून खेळटा, तो आजून मेरेन आमी हें खेळटा. अशी ह्या काल्याची इतिहास आसा. आयज खंय तरी टुरिजमाचे भितर थोडी भर पडलेली आसात. हेजो कितपत तुमकां फायदो जाता? आमकां पळय टुरिजमाचो पळय हें आसा, आमी आमचो कालो पळय आमच्या परंपरेन करता. आमी गोवोरमेंटाक सुद्दां सांगलां, कित्याक तुमी हेजी प्रसिद्धी कितलीय करा पूण तुमकां जाय तशें हांगासर काल्यान एक्चुअल जे आमचे खेळ बी आनी कितें आहा तितून तुमकां कांय आमकां हें करूंक मेळचें ना. आमी आमच्या हेज्या प्रमाणे करतले. सो आतां टुरिजम करता ते बाकीच्यो गोश्टी सगळे प्रसिद्धी करता, हें करता तें करता. पण कालो म्हणटा तो आमचे आमी आनी ते मिनिस्टर्स बी पोरू हांगासर मिनिस्टर बी एक्चुअल पार्टिसिपेट जाले आनी तांणी त्या काल्याची मजा लुटले. आनी तांकां आतां लोक खुबशे येतात आनी खुबश्या लोकांक थंय उबे रावता. थंय मागीर थोड्यांक उरउरी कुरकुरी येवन ते तुका काल्यान मिक्स जाता. ओके. आयज ह्या वर्सा वेगळे तरेचे अशे लोकांक पळोवपा खातीर बी तशें कितें हें आसतलें ना? तशें न्हू. हें केल्लें आहा तेंचें. आमी कितें सांगलें लास्ट इयर कितें जावपाक लागलें की सगळे लोक भितर सरपाक लागले म्हऱ्यांतल्यान पळोवपाक म्हणून. म्हणल्यार आमकां मातशी आमचे खेळ करपाक जागोच सुरना जालो. तेन्ना अंदू तांकां आमी कितें सांगलां, सबंद ग्रावंड तुमी कवर करा म्हणून असो मातसो हें घालून बॅरिकेड्स घालून, सो दॅट फोटोग्राफर आनी जे पळय लोक आहा ते तेज्या भायर आमकां तो फ्रीली कालो करूंक मेळटा. आनी लोकांकूच सगळे जाण जर भायर रावत न्ही जाल्यार सगळ्यांक पळोवपाक बरो मेळटा. अशें कित्याक ताका प्लॅटफॉर्म ना न्ही कालो करता वयर बाबा सगळ्यांनी पळोवपाचो, तो ग्रावंडार करपाचो. तो सगळ्यांनी भायर रावत जाल्यार तो वेवस्थीत पळोवपाक मेळटा. थँक्यू. नमस्कार भगत बाब. सध्या तुमचो चिखलकाल्याचो बोवाळ मार्सेलान चालू आसा. तरी आसतना तुमी तुमचो टायम दिलो त्या खातीर तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. जायत्यो म्हायती जी आसा ही आमकां मेळिल्ली आसात, पूण थोडेशी फाटल्या तेंपाक जेन्ना
चिखलकालो जेन्ना जालो तेन्ना जायत्या लोकांची गैरसोय जाली काय कितें, म्हणजे लोक भरपूर जालो कारण इतलो चिखलकालो फेमस आसा मार्सेलान. हेज्या विशयी थोडे ह्या वर्सा कशा तरेचो अरेंजमेंट आसतलो तुमचो? नमस्कार, हांव दयानंद भगत. आमी मार्सेलचे रहिवासी आनी आमी तुमकां आतां उदोळ आमी गेल्ले थंय आमचे ज्येश्ठ नागरीक श्री किशोर भगत आनी आमचे दुसरे ज्येश्ठ नागरीक श्री मोहनदास लवंदे यांच्यांनी तुमकां संपूर्ण म्हायती दिल्ली आसा. आनी हालींच आमची मिटींग जाली आनी ओडच्यान हांगा जो आमकां चिखलकालो घडोवन येता तेज्या खातीर हांव पयल्या सद्या आभारी आसा तो आमचो रोहनबाब खंवटे जो टुरिजम मिनिस्टर आसा, तशेंच आमचे लोकल आमदार आनी क्रीडा मंत्री आनी सांस्कृतीक मंत्री श्री गोविंद गावडे, तशेंच आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, हेंचो हांव अत्यंत आभारी आसा. कित्याक तेंच्यांनी चिखलकालो जातालो पण एक राज्य पातळीचेर हो चिखलकालो घडोवन हाडपाक आमकां सामको हातभार लायिल्लो आसा. आनी माशेल गांवाक ह्या आनी गोंयभर तेजी आतां नांव पसरलेलें आसा चिखलकाल्या खातीर. आतां चिखलकालो शिस्तीन कसो जावचो हें आमी अंदू यंदा मिटींग घेवन आमी सगळ्यांनी गांवच्यांनी मिटींग घेवन ठरयिल्लें आसा की पयले खेप पुरो जालो चिखलकालो जो राज्य पातळीचेर जाल्लो, तितून कितें जालें, पयले खेप जाल्ल्या कारणान खूब गोश्टी उरता कळपाच्यो जावं सांगपाच्यो गोश्टी उरता. पण जेन्ना पुरू जालो चिखलकालो तेन्ना आमकां म्हणजे गोश्टी अश्यो कळून गेल्यो की कितें थंय जावंक जाय, कशें जावंक जाय, लोकांची कशी सोय जावंक जाय, लोकांक कसो पळोवंक मेळूंक जाय. हे आमचे पुरू आमी अंदू विचार केलो. कित्याक पूर्व अशें जालें की आमकां थोडे खेळ बी घेवपाक मेळनासले, लोकांची गर्दी वाडली कित्याक तो राज्य पातळीचेर सिलेक्ट जाता हें जाला म्हणून आमचो प्रसार जाला तेजो म्हणून. आनी कशा तरेन आमी शिस्तबद्द रित्या हो घेतलो तें आमी अंदू मिटींग आमची कमिटी आसा जावं गांवचे लोक आमचे वाड्यावयले लोक जमून सगळे ते ठरयल्ले आसा की आमी रिक्वेस्ट केल्या ऑर्गनायझरांक जे पेंडल घालता जावं की आमकां एक बॅरिकेड करून दिया तुमी, जेणे करून आमकां आमचे सगळे पारंपारीक खेळ एक शिस्तबद्द रित्या घेवंक मेळटले आनी लोकांक तेजो आनंदूय मेळटलो. कारण कितें जाता, सट्ट करून खेळटा आसतना ल्हान भुरग्यांक जर कितें आपटत जावं कोण तेजेर कितें बसत जाल्यार एक बेश्टो भंय दिसता. पूर्व आमकां तशें जालें म्हणून आमकां आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा की जे ऑर्गनायझर करता प्रोग्राम तांकां की आमकां एक आयज प्रोग्राम आसा, परत फाल्यां आमचो सप्ताक सुरू जाता आनी परवा चिखलकाल्या आमकां एक बरें बॅरिकेड करून दिवचें. तितून आमचो खेळ घेवपाक एक बॅरिकेड जावं ल्हान भुरग्यांक एक वेगळो तांकां जागो अशें म्हणजे थोडे आवय बापूय भुरग्यांक घेवन येता, प्रेसाक एक वेगळो जागो अशें आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली. तितून एक स्मूथ कंडक्ट जातलो चिखलकालो आनी तो सगळ्यांक पळोवंक मेळटलो बऱ्या रितीन अशें आमी अंदू ठरयिल्लें आसा. आनी तितून हांव मागता आमचे गांवचे जे युवक आसा, आमच्या वाड्यावयले जे युवक आसा तेंच्यांनी आमचे पारंपारीक खेळ घेवपाक मदत करची. कारण कितें जाता, जेन्ना चिखलकालो 12क स्टार्ट जाता तेन्ना प्रत्येकाचे मनान आसता की हेका चिखलान घालप तेका चिखलान घालप तेका आनी कितें हें तें अशें तें जाता आनी तें जावपूय जाय. कारण आनी आतां तें खूब मोठ्या प्रमाणान वाडलां. म्हणटकूच तें करता आसतना जे आमचे पारंपारीक खेळ आसा, जे भुरगे आमचे सगळे हांगाचे भुरगे जे भाग घेतात तेंच्यांनी ते पारंपारीक खेळांत भाग घेवंक येवचे, जेणे करून ते आमी खेळ जे कसले खेळटात ते लोकांक आमकां दाखोवंक मेळटले मोठ्या प्रमाणान भाग घेतल्या कारणान आनी तेजो प्रसार आनीक वाडटलो. कारण हे पारंपारीक खेळ आतां पळोवंक मेळना आनी बाकीच्यान आमचे ज्येश्ठ हेंच्यांनी दोगांनी सांगल्या त्या प्रमाणे म्हत्व खूब आसा चिखलकाल्या आनी तो शिस्तबद्द रित्या अंदू जावचो अशें हांव सगळे आमचे युवक आमचे सगळे हांगाचे आसा तेंचे कडेन मागता आनी बऱ्या भशेन आनी सामको डिसिप्लीन शिस्तीन चिखलकालो जावचो आनी तो लोकांक पळोवंक मेळचो इतकेंच आमचे म्हणजे सगळ्या गांवच्या लोकांचे इच्छा आसा. म्हणजे खंय तरी एक चिखलकाल्या खातीर इतलो मोठो टुरिजम डिपार्टमेंट इतलो व्हडलो प्रोग्राम आयोजीत करता, प्लस तुमची परंपरा लोकां मेरेन पावची, त्या खातीर खंय तरी तुमच्या प्रयत्ना खातीर ह्या वर्सा तुमी हे सगळें सिस्टमॅटीक हें सगळें केल्लें आसा. कित्याक आतां पोरच्यान तो राज्य पातळीचेर जाल्ल्याक ताका प्रसारूय मोठ्या प्रमाणान जाला आनी आतां गोंयभर लोक हांगा ते पळोवंक येता. म्हणटकूच गर्दी वाडली ऑटोमॅटिकली. म्हणटकूच गर्देक कंट्रोल करपाक म्हणजे परकी लोक येता तांकां खबर नासता कितें करप ते डायरेक्ट अशें भितर येता जावं तांकां खबर नासल्या कारणान ते थंय येवन बसता रावता मदीं. पण आमचे जे खेळ चलता न्ही तितून कोणाकूय इजा जाय आनी कितें बरें वायट जाय म्हणून ती आमकां काळजी आसता. म्हणून आमी ती मिटींग घेवन ठरयलें की बाबा हे सगळें शिस्तप्रिय जावचें, जे आमचे खेळ आसा जी आमची परंपरा आसा ती लोकां फुड्यान आमी मांडची, लोकांक दाखोवची आनी ते बऱ्या तरेन लोकांक कळची. फक्त पळयलो म्हणून जाल्यार ते खेळ कशे आसताले पयलीं
कशे खेळटाले हे आमी लोकांक दाखोवपा खातीर हे शिस्तबद्ध रित्यान तेजें आयोजन केल्लें आसा आनी बरें बॅरिकेड बी घालून भायर लोकांक रावूंक मेळटले जाय तशें आनी आमकां जे खेळ आसा जागो खेळपाक तो आमकां सारको खेळ घेवंक मेळटलो ही आमी अंदू तयारी केल्ली आसा तितून सगळ्यांक म्हणजे कोणाची गैरसोय जावची ना अशें आमी अंदू हांवें चिंतलेलें आसा आनी हें सगळें जावपाक आमचे युवक आमचे सगळे भाग घेवपी चिखलकाले निश्चित मदत करतले अशी म्हाका आशा आसा. थँक्यू. सर तुमचें नांव? नमस्कार, म्हजें नांव मोहनदास फोंडू लवंदे, हांव माशेलांत रावतां. तुमचो मार्सेलान चिखलकालो म्हणटकीर हो एक सामको फेमस. आतां तर तो टुरिजम सेलिब्रेट करता थोड्या भितर आनी तुमची परंपरा. टुरिजम सेलिब्रेट करिना, टुरिजम ताजो प्रोपोगंडा करता. ओके. सेलिब्रेट आमचेच लोक करता आनी आमच्याच हाजे प्रमाणे तो चलता. म्हणजे जे आमचे लोकल जे आसा जशे पयलीं पासून स्थळांतले तांच्योच म्हणजे तातूंत लुडबूड सरकाराचें कांय नासता. सरकार फक्त तो प्रमोट करता इतलेंच तातूंत फरक. ओके. तुमचो चिखलकालो कशा तरेन तुमी सेलिब्रेट करता आनी कितें परंपरा? आतां चिखलकालो हें कितल्या वर्सां पर्यंतचें हें म्हणजे आतां कालो हाजो एक लोकांक कांय कळना. म्हणजे कालो म्हणजे उत्सव अशें कितें तरी तकलेन आसता. कालो म्हणजे आमकां खबर आसतलें की पयलीं कृष्णाच्या हातून कृष्ण धाकटे आसतना सगळे आपले सवंगड्यांक जावंक तातूंत कसलेच भेद नाशिल्ले. कोण कसलो खंयच्या जाती कांय नाशिल्लें. ते सगळ्यांक एके कडेन करप, खाण कितें कितें हाडप ते एके कडेन करप, मिक्स करप आनी सगळ्यांनी खावप हाका कालो म्हणटा. कालो ह्या शब्दाचो अर्थूच तसो आसा म्हणजे एकत्र. आतां त्याच खातीर चिखलान आमी करता, सगळे एकत्र येता तो कालो म्हणून चिखल कालो. मागीर रात्र कालो आसता. रात्र काल्यान कशें आसता की वेगळी वेगळी आख्यानां लायतात ती एकत्र करता म्हणून कालो. म्हणून कालो ह्या शब्दाचो नाल्यार कोणाक तरी कांय अर्थ कळना. कालो म्हणजे एकत्र करप, सगळें मिक्स करप आनी कालो हाका कालो हो आसा. सो हांगा देवकी कृष्णाचे धाकटे म्हणजे कृष्ण धाकटो आसा तेंच देवूळ आशिल्ल्यान चिखलकाल्याची केन्ना तरी लोकांचे तकलेन आयलें की हें कितें तरी करुया आमी. तो जशें भुरग्यांक सवंगड्यांक घेवन हें खेळटालो एकत्र. हातूंत दोन गोश्टी आसा. एक म्हणजे सगळे आपले सगळे विसरून एकत्र येता. हें खूब मोठें सामाजीक तेन्ना म्हणजे कितलीं वर्सां पयलींच्यान लोकांनी विचार केलो की समाजांतले सगळे लोक एकत्र येवन खंय तरी कितें तरी एकत्र करता, एकाच भशेन करता. हो मोठो एक परिणाम जाता समाजाचेर की आमी सगळे एकदम आसा. हें आनी आमच्या हिंदू समाजान तुमकां खबर आसा कांय उत्सव बित्सव आसता ते तसोच हो उत्सव केलो सुरू अशें. आमी पळयतात की सद्या कितलींशींच वर्सां आमी फाटलीं पळयता की मार्सेला पुरतोच जो आतां हो चिखलकालो जो उरूंक ना. जे जायते सरावंडींग गांवचे जावं सरावंडींग जे एरिया आसा थंयचे लोक येता आनी तुमच्या भितर सहभागी जाता. बरोबर. आमकां जायत तें खरें म्हणजे पयलीं कितें आशिल्लें लोकांक तशें म्हत्व नाशिल्लें व्हडलेशें. आमचे हांगाचे जे देवस्थानचे प्राकारांचे लोक आसा ते चुकय नासतना येताले. भुरगीं येतालीं, कोणी खबर आसतना सांगून घेवन येताले. कोणी बाबा आमी भुरग्यां आसत जर जालें की आपूण हाडटा बिडटा हें सगळें येतालें. आसतली आज म्हणजे गेली 10 वर्सां तरी जालें आसतलें. म्हणजे गव्हर्मेंटान ताजो प्रोपोगंडा करच्या पयलीं सरकारान करच्या पयलीं सुद्दां लोकांक आजूबाजू कळटा. म्हणजे आतां सोशल मिडिया जाला त्या खातीर लोकांक खुबशें कळिल्लें आनी लोकांचो सहभाग जालो. आनी लोकांचो सहभाग आसचोच कित्याक जितलोच हातूंत सहभाग मोठो जाता की आमची संस्कृती आमी कितें करताले ते लोकांकूय कळूंक लागता. म्हणजे म्हाका तरी म्हजे एक विचार ताजो की आमच्या पयलींच्या हांकां आमची जी हिंदू संस्कृतीन वैज्ञानीक दृश्टिकोन आशिल्ले सगळेच गोश्टी आसा. म्हणजे फक्त त्यो कळनाशिल्ल्यो म्हणून ताका देवाचो हें लायिल्लो आसा. सगळें म्हणजे वडाची पुनव हाका वैज्ञानीक दृश्टिकोन आसा, पर्यावरण आनी हें सगळें आसा. तशेंच चिखलकाले हाका सुद्दां आसा अशें तुमकां लक्षांत येतलें. कित्याक तर इम्युनिटी वाडपाक म्हणजे पयलीं कशें जातालें भायर मनीस वतालो सगळें करतालो ताची इम्युनिटी वाडटाली. मातयेन भितर आपल्या मातयेन काम करतालो. शेतांतल्या मनशाची इम्युनिटी कशी आसता पळय सदांच चिखल लागिल्लो आसता. ताजो उपयोग ताच्या हाका जाता म्हणजे तो स्ट्रॉंग जाता. हें सगळ्या लोकांक जमचें ना. प्रत्येक जाण शेतान वचून हाज्या खातीर आज परिस्थिती आतां तुमकां खबर आसा 5 स्टार हॉटेलांनी वचून मड थेरपी पयशे दिवन करता. मड थेरपी चिखल लायता दिसभर रावतात आनी तीच आमच्या लोकांक कितल्या वर्सां पयलींच्यान कळिल्ली की ती कशी सांगप. मागीर कितें तरी देवाचो हें लायलो ताका की तो वैज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान इम्यून जाता मनीस. तें सगळें तुमी पळयलां आसतलें आमी 2-2 वरां नॉर्मल त्या पावसान भिजता सुकता सगळें जाता. दुसरे दीस कोणाक तरी थंडी जाली अशें दिसता केन्नाच जायना. केन्नाच आतां पर्यंत जावना. ते आमचे एक तातूंत श्रद्धा आसा. श्रद्धा म्हणजे आपल्याक कांय जावचें ना ही श्रद्धा आसा. पांयांनी सगळे हरशीं पांयांनी फिरनात सगळे जोतें घालून फिरतात. ते दिसा सगळे पांयांनी आसता. कितें फातर लागता बिकता कोणाक पडिल्ली तातूंत तकलेन नासता. धांवता आसतना पडले सुद्दां जाल्यार कांय लागना. धाकटीं भुरगीं आमच्या हाताच्या हातून सरी कुटूंब खंयच इल्लोसो भुरग्या खातीर भायर पावसान वच म्हूण सांगलें. आमी तरी पयलीं वताले आमकां सोडटाले सगळे शाळेंतल्यान सुद्दां येतना पांयांनी उदक मारीत येवप अशें आसता. पण आज सामकें सांबाळटात. हें भायर नाका उदकान बी थंडी जाता तुका.
पूण त्या दिसा 6 म्हयन्याचो आनी 3 म्हयन्याचो सुद्दां भुरग्याक थंय हाडून ते उदकांत तेकयतात तरी ताका तिळो लायता. म्हणजे पळयात ताची श्रद्धा आनी श्रद्धेनूच आसता न्ही. श्रद्धा म्हणजे वेगळें कितें कांय न्ही. श्रद्धा म्हणजे कसलो तरी हाचेर विश्वास आसा पूर्ण. आनी ते विश्वास मनाची जर विश्वास असलें जाल्यार कसलीय गोश्टी आसा. म्हणजे जसो बरो नाशिल्ल्या मनशाक स्वता खंबीर रावलो जाल्यार तो तसोच उरता, बरो जाता एक एकदां. तशें तें आसा, तशेंच हें आसता तें आपल्याक कांय जावचें ना हें जेन्ना. आनी इम्युनिटी वाडटा. इम्युनिटी वाडपाचो मोठो हें सगळ्यांक. ओके. म्हणजे जशें पयलीं पासून जी घरां मातयेची आशिल्लीं, शेण काडटाले जमनीक, आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांक जी आवय जी आसा ही सोडून वयताली त्या हेचेर, ते मागीर माती खाताली कितें करताली, पूण ती भुरगीं सामकी स्ट्रॉंग जाताली. तासोच हो आशिल्लो म्हणून तो ताका म्हज्या हातूंतल्यान तो दृश्टिकोन तातूंत तो धरूनय आसा. लोकांक तेन्ना वैज्ञानीक हें कळनाशिल्लें. त्या दृश्टीन कितें तरी देवाचें हें केलें की सगळे एकत्र येतले आनी हें करताले. एक तातूंत आसूंक जाय अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी तो पळयला कळटा न्ही, कित्याक आज लोक ती सायन्स म्हणून मार थेरपी करतात, पण ती आमी थंय नॅचरल हातून करता, सरळ सरळ तशें आसा सामकें. म्हणून तें. आनी तशेंच आमी पावसाचें हें पळय जाल्यार जेन्ना चिखलकालो जेन्ना आसता तेन्ना पावसूय बीन मोठ्या प्रमाणांत आसता. आनी जर पावस जर पडलो ना जाल्यार अशी खूब कमी वेळा जाला पावस पडूना. अशें पावस पडूना जाल्यार आमी पयलीं कितें करताले, एके कडेन थंय उदकाचें एक हें आशिल्लें, खण म्हणटा ते खण न्ही ती अशें उदकाचें एक ताका आडोवन दवरताले आनी ते मागीर सारके खळयेंतल्यान सोडटाले. आनी ना तें जेन्ना जालें की खळयो नव्यो तयार जाल्यो आनी त्यो खळयो बंद जाल्यो, मागीर टँकर हाडलो एक दोन. म्हणजे खंय तरी तुमी त्या वक्तार ती वेवस्था करताले त्या वेळार. म्हणजे आतां खंय तरी जे कमी जाला. म्हणजे खूब अशें चुकून एक केन्ना तरी 10 वर्सांनी एकदां केन्ना तरी पावसूच ना आनी सुकलां अशें जालां. पूण आतां पावस ह्या दिसांनी पडटाच, कित्याक पयलीं म्हळ्यार आषाढ म्हयनो आसता आनी ते पावस भरपूर दीस खूबच पडला म्हणून ते म्हणून तो चिखल तसो तयार करपाची वेवस्था करता. ओके. म्हणजे तो उत्सव त्या जावन वयता तातूंत जावन. ओके. थँक्यू. बरें.